आता आम्ही आमची मार्केट कमिटी आसा, प्रजय मयेकर भितर चेअरमॅन आसा, हांवूय भितर आसा, इनवॉल्व जाता, म्हाजें आसा. जाल्यार आमी एकदां जे फुटपाथ जावं पार्किंग एरिया जे एनक्रोच करता ते फ्रूट वेंडर्स जावं आनी कोणी बसता पळय तांकां थंयच्यान भायर काडपाचें म्हणून आमी म्हणजे क्लीन करपाचें म्हणून आमी एक ट्राय करताले आमी सगळे. आनी आमचो एक ग्रूप आहा, त्या ग्रुपान आमी फोटो वॉट्सॅपाचेर धाडटाले आनी ते एरिया क्लीन करपाक. सो एक मनीस असो आसलेलो जो थंयच्यान हालपाकूच तयार नासलेलो. सो आमी सगळ्यांचें डिसिजन आसलेलें, म्हाजें एकट्याचें नासलेलें तें. सो ती एक क्लियर करपाचें बाबा थंय हेजे कडेन मोहिदीन पेट्रोल पंप आसलो पळय थंय, आनी ती पार्किंग प्लेस ती हो थंय येवन बसप. आमी मागीर ताका ते काडपाक सांगताले, ते आमी सांगनासलेले, आमचे MI बीन कोण आसले ते सांगले. सो तेन्ना थंय कितें जालें, म्हाजें नांव येयलें थंय, जो म्हणजे हांव एकटोच ताका टार्गेट करता म्हणून. पूण हांव एकटोच टार्गेट करनासलो. आमची कमिटी आसलेली, मार्केट कमिटी आसलेली, जावं आमचे MI बीन आसलेले, तर हितून ताका आमी थंयच्यान काडून करताले. तर तो मागीर अशें कोणा कडेन ते फोनाचेर उलोवपाक लागले, ते कोणी रिकॉर्डिंग केलेलें आनी धाडलें आमकां. सो त्या रिकॉर्डिंगाचेर तेणी आमकां गाळ्यो मारल्यो, मार्केट कमिटीक जावं आनी सगळे कोणाक. सो ते आमी कंप्लेंट दिली आमी पुलीस स्टेशनाचेर. त्या पुलिसान तांकां आपयलें जाल्यार म्हाका खबर ना की कितें एक्शन केली तेंचेर. सो तो पॉयंट आतां मिटिंगेक काडलेलो आमी. सो ताका त्या मनशाक कशें तरी थंयच्यान ते पनिशमेंट कितें तरी करपाक जाय. आज तेणी गाळ्यो मारल्या, फाल्यां तो आमचेर हातूय उबारूंक शकता. सो आमकां कितें तरी प्रोटेक्शन आसपाक जाय. कावन्सिलराक तें रिस्पेक्ट ना तो सोड. आमकां आनीक आरोप आसलो की खंय तरी एक कावन्सिलर ताजे शामील आहा म्हणून. हय, तो कोण तरी तो घेवन येतालो त्या मनशाक. म्हाका तो कावन्सिलर फोन करतालो, जावं आनी MLAकूय तेणी मेळ्ळो, तो एक्स MLAकूय मेळ्ळो तो. सो थंयच्यानूय म्हाका मेसेज येताले, बाबा तूं ताका कित्याक हें करता, त्रास करता. हांव त्रास कित्याक करूं, हांव कितें CO डिसिजन घेवपाक, हांव CP. कोण तो कावन्सिलर? कोण कावन्सिलर आहा ते नांव ते कोणाचें घेवनूय. पूण तुज्या फुडें मागणी कितें, कोणें इंटरफेर करप न्ही. आतां कितें आमी ऑलरेडी डिसिजन घेतलेलें आहा, कावन्सील डिसिजन आसलेलें. आमी जें कितें एक्शन घेता मार्केट कमिटी जावं आतां सॅनिटेशन हेजो हांव सॉलीड वेस्ट मॅनेजमेंट हांव चेअरमॅन. हांवें सुद्दां गार्बेज उडयतना धरली, तेंचेर एक्शन सुद्दां नोट करून तांकां फायनूय सुद्दां मारलेले आहा. सो असले थोडे प्रकरणान जे कितें आहा, जेन्ना आमकां एक कितें तरी एक भंय आसता पडटा अशें कितें जाल्या उपरांत. सो आमकां एक्शन घेतना आमकां कितें तरी कोणी एक सपोर्ट मेळपाक जाय आमकां, आमच्या कावन्सिला कडल्यान जावं आमच्या ऑफिस स्टाफा कडल्यान जावं आमच्या CO CP कडल्यान आमकां सपोर्ट मेळपाक जाय. आनी थँक्यू. तेंच्यांनी ते फुडल्या जो नल्ला आसा तो बांदपाक तेंच्यांनी दीस ओडाक आसून आमच्या मिनिस्टर मोविन गुलाम सरान लेटर घातलेलें आनी ते आमी अप्रूव केलेलें आसा, नो डावट. सेकेंड, मोविन सरान आनी एक दाबोलीम एक आमचे टॉयलेट जो आतां सारको इन वेरी बॅड कंडिशन आहा, तो रिड्युअल ऑफ दीस ओडाक तोय मागलेलो आसा, तेचेय आमी ताका NOC दिल्या. थर्ड थिंग, रेल्वेन आमकां लास्ट टायम जेन्ना इनोग्रेशन जाल्लेलें तेन्ना एक प्रपोजल मांडलेलो की आमकां जी फुडली जी एरिया आसा जी आमची म्युन्सिपालिटीची ती आमकां तेंच्यांनी दिवची म्हणून तेंच्यांनी मागणी घातलेली. पूण तेंच्यांनी लेटर केल्लेलें, पूण तें मिटींग येयल्लें, पूण तो आमी डिफर केलो कित्याक आमकां आमचे कडेन प्लॅन ना ते कितें करपाक सोदता म्हणून तांकां आमी लेटर धाडटले रेल्वेक आनी सांगतले बाबा तुमी कितें जाय तें म्हणून तो प्लॅन दाखय म्हणून. आनी तो नेक्स्ट टायम मिटींग आमी घालतले आनी मागीर पळयतले आपल्या कंडिशन. बाबा इट इज गूड फॉर द पीपल ऑफ वास्को, बेनिफीट आमच्या वास्कोकारांक आसा आनी वास्को बरें सुंदर दिसतलें जाल्यार आमी तेचे फुडें वयतले. फायनान्साचो मेजर इशू आहा आमच्या, आनी आतां कितलींशीं वर्सां जालीं आमच्या वास्कोचो प्रॉब्लम म्युन्सिपालिटीचो आसा. पूण खंय तरी आमकां सुटका आतां जावपाक जाल्यार आमकां खंय तरी ऑक्सिजन मेळ्ळें. जेन्ना HPCLाचो आतां 15-20 वर्साचो इशू आपलो सॉर्ट आउट जालो, फाल्यां परवा आमी एक कार्यक्रम दवरला जे 32 जाण जे आमचे पेन्शनर आसा तांकां तेंचे पेमेंट मेळटले. तो एक आमी एक बरो कार्यक्रम दवरला कित्याक जे मनशांनी 30-35 वर्सां आपलो जो घाम रोवन हांगा काम केलां म्युन्सिपालिटीन, लोकां खातीर जे वावरल्यात तांकां खंय तरी मेळपाचें बेगीन ते आयज तांकां 15-20 वर्सांनी मेळटा. खरेंच तेंचे पासियासूय काडपाचें आनी तांकां खबर आसली परिस्थिती कशी आसा म्युन्सिपालिटीन. खंय तरी आमी आतां मातशें हें कॉन्सूल खंय तरी सुदारणा चालू आसा, पयशे येनावळ येवपाक चालू आसा. तुमकां आतां सांगलें आमी जेन्ना पयशे नासले तेन्ना आमी असेसमेंट पण सुरू केलें. ते खंय तरी 28 वर्सांनी असेसमेंट जालें, ते 4-4 वर्सांनी जावपाक लागलें. खंय तरी
पयलींचे कावन्सिलूय आनी पयलींचे म्युन्सिपालिटीचोय तो प्रॉब्लम आसलो बाबा तेंच्यांनी ही सुरवात करून म्हणून हे आयज हाल आमकां पळोवपाक पडटा पूण आयज खंयची आमकां सुटका चालू आसा थंयसर आमी बारीक बारीक कामां सुरू करतात तशीच आमी हे खंयची सुटका पे पार्किंग पण सुरू केली आतां आमदारान प्रोजेक्ट पण सुरू केले आमचो फिश मार्केट नेवो येता थंयसरूय आमचे इन्कम येतलो बायणां आमचे पावर हावस आसा तोय आमदारान हाडलेलो आसा तें सुरू जातलें नेवें गार्डन जे ब्रह्मस्थळाकडे येवपाच्या थंय जी शॉपां आसात थंयसरूय शॉपां जातलीं नेवी थंयसरूय इन्कम जातलो म्हणजे खंय ना खंय येणावळ येतकूच आमची ही सुटका आमकांय जाय आमकांय आमच्या वार्डान कामां जायना कित्याक कामां जायना की आमकां स्टाफ ना पूण आतां हेतून जर पयशांनी फायनान्शियली आमचे स्टॉक जातले तेन्ना ही सगळी कामां जातली आनी आमकां बेगीन जाल्ली जाय स्टाफ रिक्रूट करतले न्यू स्टाफ रिक्रूट करतले हय न्यू स्टाफ रिक्रूट करतले जेन्ना आमचे पयसो जेन्ना येयलो आमी डिपार्टमेंट आमकां ते आतां आमी बेगीन करतले मारली आणि कितें जालें कावन्सिलर गाडी मारली म्हणून आमी ऑलरेडी एक्शन घेतली आमी विथीन 24 hours भितर एक्शन घेतली आनी ताका आमी पुलीस स्टेशनाचेर पासून येलो कळ्ळें न्हू आनी मागीर पुलिसांनी कितें केलें तें मागीर आमी फुडें वचोंक ना तें मागीर पूण आमी ऑलरेडी करून दिली आनी एकूच सांगूंक शकता खंयच्याच मनशान आमच्या कावन्सिलराक तर गाडी मारल्यो तो कोणूय आसूं म्हाजो बरो आसूं ना म्हाजो वायट आसूं न्ही त्याची एक्शन आमी घेतलेच